बोरीमळ केपें खेळा संकुलांतल्या स्विमींग पुलाची अवतिकाय जाल्ल्याचे उक्ताडार हाडून हे स्थितीविशीं लोकांनी हुस्को उक्तायल्लो। कर्मचाऱ्यांचो उणाव आनी योग्य देखरेखीचो उणाव हाका लागून ही समस्या मुखार आयिल्ल्याचो लोकांनी आरोप केल्लो। मजगतीं कर्मचारी नेमतले आनी नूतनीकरणाचें काम जाता तितले बेगीन करतले खेळा मंत्र्यान आश्वासन दिलां। हे आश्वासन केन्ना पुराय जातले हे मात वेळच सांगतलो। बोरीमळ केपें हांगा जो स्विमींग पूल आसा आनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा तितून भितर स्विमींग पूल आसा। ह्या स्विमींग पुलाचें जें उदक आसा हें पोल्यूट जाले कडेन आसा आनीक तितूंत किडी जाले म्हणून पयरच MLA जो आसा केपेंचो एल्टन डिकोसा आनी तेजे बरोबरचे काही जे स्विमर्साचे स्विमींग करपी पेरंट्स आसा हे ताका मेळोन तेणी थंय इन्स्पेक्शन केलें आनी त्या टायमार आमी दाखोवन दिलें की तें उदक कशें पिड्ड्यार जालें तें आनीक हेंय दाखोवन दिलें की थंय उदक पिड्ड्यार जावपाचें कारण म्हणल्यार थंय टॅक्निशियन आसा तो कोण ना, थंय टॅक्निशियन ना, थंय स्टाफ ना, हे आमी दाखोवन दिल्लें आनी हेजे खातीर जे स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी आसा हेणी रोखडेच एक हे सांगलें की आमकां स्टाफ ना म्हणून। हेजे बद्दल जेन्ना आमी जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर रमेश तवडकर आसा हेका विचारलें आनी तेन्ना त्या टायमार तेणी सांगलें की हो जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा हेतून जी त्रुटी आसा ही आपूण भरून काडटलो। हेच न्हय बाकी कडेन खंयचे ती लेस स्टाफ आसा या तेजें कितें रेनोवेशन करपाक जाय हें पयलीं करतले। न्यू प्रोजेक्ट हाडपाचे पयलीं आमी जे ओल्ड आमचे जे कितें रेनोवेशनाचें काम आसा हें पयलीं आमी हाती घेता म्हूण तेणी सांगले कडेन आसा। आमी इतलें मागतात की हें सिजन जें आसा हें उदकाक खेळपाचें आनीक उदकां रावपाचें, पूण हांगा लोक सगळे न्हंयचेर आनीक खंय तळयांनी या ताकांनी उदक भल थंय न्हांवपा वता आनी थंय आपल्यालो जीव वगडायता। म्हणूनच आमी लोक जे आसात आनी आमी सुद्दां मागतात की हो स्विमींग पूल ह्या भुरग्यां खातीर बेगीच्या बेगीन ओपन करचो, कित्याक आतांची जे जनरेशन आसा हे स्विमर्स आनी हे ते असले म्हणले आसा आनीक तेजेर ते बरे आपल्याले टॅलंट दाखयता, पूण हे जर टॅलंट दाखयतात जाल्यार स्विमींग पूल बरें आसपा जाय आनी हे स्विमींग पूल बरें आसता जाल्यार स्विमींग पूल केलो म्हण जायना, थंय ते भशेचो टॅक्निशियन स्टाफ हे सगळे आसपा जाय आनी अशें करून जर ह्या पाड्या उदकांत जर भुरगीं न्हाले जाल्यार आनीक ते जर स्विमींग करपा भितर गेले जाल्यार तांकां कितें जावपाक शकता। म्हणून आमी आमचे वटेन आमी लोकांकय सांगतात की तुमी सगळे ऑथॉरिटीक अपील करात आनीक बेगीच्या बेगीन हे स्विमींग पूल जो आसा हो रेडी जावचो म्हणून म्हाका विशय आसा न्ही तेज्या पयर आमी म्हणजे आमचे लॉ मिनिस्टर ताका मेळपाक गेले की इतलोसो गजाली उरले आसा, परत एकदां आमी विजीट करतले गरज पडले आसात ती ह्या फुडल्या 15 दिसां भितर की आमी आमचे होम मिनिस्टर आसा अमित शाहजीक मेळटले। त्या संदर्भात हांव मुख्यमंत्र्याक सांगलें आसा, आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षांक सांगलें आसा, आमचे डेलिगेशन वचून त्यात मेळटलें आनी तातूंत कांयच हें उरलें ना, म्हणजे तातूंत प्रोसिजर काम एक सादें नोटिफिकेशन काडपाचें उरलेलें आसा की त्यामुळे तें डायरेक्शन जें आसा न्ही तें अमित भाई कडच्यान मेळचें, आमच्या मुख्यमंत्र्या कडच्यान मेळचें इतलेंच आसा। बाकी प्रोसेस 100% कंप्लीट खुबशे इलेक्शन म्हळ्यार जावपाक शकता हे प्रयत्न करता म्हणजे तातूंत कांय हिचीस कांय अडथळे कांयच उरले ना। एक नोटिफिकेशन काडपाची तोच विशय आसा आनी तो विशय म्हणजे हांव लॉ मिनिस्टराक मेळ्ळो आसा, लॉ सेक्रेटरीक मेळ्ळो आसा, म्हणजे हांव तो न्ही आमचें डेलिगेशन मेळ्ळें आसा की आमचें सगळ्यांचें एक मत आसा की खंयच्याच प्रकारचे उरलेले प्रोसेस उरलेली ना। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।